Like, subscribe, and get notified. ही घटना मध्ये काल घडलेली काल 18 तारखेक की हांव सकाळी 7 वता राती आनी हांव 11:15 जाली की एक लापासून देवळा कडेन चली एकटेच भोंवता आनी हातीन कितें खेळणी घेवन एकटेच भोंवता आनी पळयता आमी ताका कोण बरोबर कोण ना आनी वचून ताका आमी विचारलें हांगा लागीं भोंवता विचारलें नांव कितें गेलें ताका उलोवपाक जायना ते म्हाका दिसता 2-2.5 वर्सांचे आसतले सो आमी फॉलो करीत करीत आमी आउटपोस्टा कडेन पावले पुलीस सो हांगा एक कॉन्स्टेबल आसलो पळय पुलीस सो ताका आमी विचारलें ताका सांगलें आमी की ती चली शेणिल्ली आहा तुमी मातशें चॅक करा म्हणून सो तेणें आपल्या कस्टडीन घेतलें ताका आनी आमी रावले हांगा 10-15 मिनटां 11:15 जातली राती आनी एक दादलो येयलो आपले चली म्हणपाक लागलो आली आली अशें कितें म्हणपाक लागलो सो ते चली वचनाहलें ताका रिएक्शन केला न्ही सो आमी कितें म्हणलें क्रॉस चॅक करा आनी तुमी मागीर पळयात ताका म्हणलें फोटो दाखय तुजे मोबायला जाल्यार तो म्हणून फोटो ना मोबायलाचेर सो मागीर तेणें आवयक फोन म्हणून सांगलें तुजो फोटो धाड आनी हें कर आमी रावले तर पूण 10 मिनटां 15 मिनटां मागीर ती आवय आनी तिजी कोण तरी एक बायल मावशी दिसता कोण तरी ती येयली ती मोबायलार दाखयलो मागीर तेजे कडेन गेले ते क्रॉस चॅक करून हें आमचें 125 वर्स सप्तकाचो आनी ही लोक सांगूं शकना की धाकटे हाली घटना चड जाल्ली आहा लोकांक किडनॅप करता रेप जाल्लो भुरग्यांचो आनी भीक मागपाक वचून दवरता तांकां आनी तेच पूण आमी पळोवन ताका सेफ मातशें हें केलो आमचो तें आउटपोस्ट जाल्लो आहा दामोदर टेंपला सायडीन सो तांचे आवय बापूय थंय आमची मला कंप्लेन दिवपाक येतात मागीर आमी ती कंप्लेन घेतात तांची कितें डिटेल्स भुरग्याच्या फोटो कितें आहा तें घेतात सो काल एकच अशें एक चली 3 वर्सांची अलिना शेख तें दिसता ताची आवय आनी मावशी आनी बापूय आशिल्लो ताचो हात सोडून ना जाली गर्दी सो त्या मदीं ते एक आमचो सांगचो सिटीजन जो आहा सो ताका तें थंय मेळ्ळें आनी ताणें तें हाडलें आनी आमच्या पुलिसा कडेन दिलें सो आमचो पुलीस आशिल्लो घेवन ताका आउटपोस्टार आयलो सो ताजी पयलीं ताजी आवय आनी मावशी थंय येवन कंप्लेन दिली की अशें अशें भुरगीं आमची ना जालीं सो एकॉर्डिंगली आमी तांकां कॉन्टेक्ट केलो आनी ते भुरगीं पळय आहा ते तांच्या कडेन हँडओवर केलें सो अशी आतां पळोवपाक गेलें जाल्यार आतां एक लास्ट 10 दीस सुमार 7 दीस सुमार सप्तकाची फेरी चलता तातूंत तरी कमीत कमी 15 ते 16 अशीं ल्हान भुरग्यां बिलो 5 years ऑफ एज आनी चडांत चड विदीन 10 years अशी मिसींग जाली तो ती कन्सर्न पेरंट्स येताली ती येवन ती कंप्लेन जाली मागीर आमचे थंय जे स्टाफ आहात ते थंय तांचे एफर्ट्स करून तांकां जेन्ना मेळटा तेन्ना आमी तांकां आउटपोस्टार हाडटाले आनी अशें करून आमी 15 ते 16 भुरग्यां जीं मिसींग जालीं फेरये भितर ती तांच्या पेरंट्सां कडेन आमी हँडओवर केली. Watch on Herald TV.